ट्रॅफिक खूप दिसता संडे कितें सांगू सोदता तूं? आज एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार आमी वर्साच्या वर्सा प्रत्येक वर्सा आमी एक बीच आमी चेंज करता. आमी केरी बिचार वयता, आमी हरमल बिचार वयता, मांद्रे वयता. ह्या वर्सा आमी चिंतलें की मोरजे बिचार वयतले अशें. पूण मोरजे बिचार पयलें जाल्यार सगळ्याक पयलें जाल्यार कितलोसोच ह्या आसा, ट्राफीक जाम आसा. हांवें अशें आयकोंक येयलां की एक टुरिजम डिपार्टमेंटा थ्रू एक बरो हांगासर पार्किंग येता म्हणून. पूण एक बायटूय हांवें पळयलेली की पंचायत ताका विरोध करता म्हणून. पूण एक्चुअली डेव्हलपमेंट जो आसता पळय तो कंटिन्युअस प्रोसेस आसता. तो ह्या आमदारान करूं किंवा प्रिवियस आमदारान करूं देखून कांय तांकां फरक ना. डेव्हलपमेंट हो जायत रावता. पूण म्हाका एक वायट दिसता की पंचायतीच्या मेंबरांनी चडशे जाणांनी हांगासर ताका विरोध केला म्हणून. तो हांव मागता तेंचे कडेन की तेंच्यांनी विरोध करचो न्हू, कारण एका खंय तरी सपोर्ट करचो. कारण जेणे करून कसो जाता की भायले जे लोक येता पळय ते म्हणजे आमचे नीज गोंयकारूच येतात. ते अशें चिंतता की आमकां एक सारके बिचार आमकां सारके न्हांवपाक आनी बाकी पार्किंग बी खंय मेळूंक शकता ती पेडणे एरियेनूच आमकां मेळूंक शकता. ताका लागून सगळे लोक जो आहा पळय तो पर्वरी म्हूण म्हापसा जी अदर सायड बिचोली हे सायडींतलो सगळो लोक ह्यो पेडण्यान येता. जेणे करून कितें जाता पेडण्यांतलो ट्युरिजम खंय तरी ग्रोन अप जाता. ताका लागून म्हाजी कळकळीची विनंती आसा ह्या मोरजी पंचायतीक की प्लीज ह्यो जो प्रोजेक्ट येता पळय ताका प्लीज ताका सपोर्ट करचो. पार्किंग जाय नाका जाय तरी सुद्दां हें हांव कितें म्हणटा सगळ्यांक बेनिफीट जाय, सगळ्या आसूंक जाय, सगळ्यांचो सपोर्ट जाय. सपोर्ट एकट्याक पर्सनलूच कोणाक आतां हांवेंनूच सांगलें म्हाका तशें कांय ना. पूण ओके आसल्यार एक बरी गजाल. मागीर अशें तुका दिसता न्हू आतां अशें गाडयो रोमच्यो ना, बरें जातलें. असो विशय बरो पूण सगळ्यांच्या सहमतान जावंक जाय. जेन्ना मिनिस्टरान सांगला की आपूण तांकां परमनंट एक सोल्युशन दितलो, एक पार्किंग स्पेस बरो कॉन्सेप्ट आसा. अलॉंग विथ द ट्युरिजम टर्टलांक आमी वांगडा घेवन वयतात. टर्टलाचोय तेंच्यांनी आस्पाव केला, कारण हांगा इंटरनॅशनल ट्युरिस्ट येतात. मोरजी बीच हो सगळ्यान फेमस बीच. जेन्ना फेरीबोट आसताली पळय त्या टायमार सगळ्यान पयलें तर मांद्र्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन 2 बीच फेमस आसलेले, एक मोरजे आनी एक आरांबोल. आयज जर ते बीच आमकां टिकोवन धरूंक जाय आनी लोकलांचो ब्रेड एंड बटर जर टिकोवन धरूंक जाय जाल्यार तांकां एकूच ऑप्शन हांगा पार्किंग खूब गरजेची आसा. जर पार्किंग जरी जर कोणाचो ओपोज आसलो जाल्यार तांकां सजमूक घालपाची, सरकारान तांकां धाडपाचें, तांकां सजमोवपाचो प्रयत्न करपाचो हें म्हाजें इश्य आसा. लोकांक अशें दिसता की पंचायत दुर्लक्ष करता, पूण आयज कशें आहा पार्किंग हो मेजर इश्यू. जर तुमी बार्देशांत जावं आख्खी सावथाक जर वयशात जाल्यार सगळ्या कडेन पार्किंग प्रॉपर पार्किंग आसा. अलॉंग विथ द पार्किंग वी नीड आमचे टॉयलेट. आयज ही परिस्थिती आसा, जे टॉयलेट आसात पळय ते परमनंट ना, टेम्पररी आसा. आनी ते सारके जर करतले जाल्यार लोकांचो सपोर्ट आसप गरजेचें आसा. जर लोकांनी बेश्ट कसल्याय कामाक जर अपोज केलो तितून कांय अर्थ ना. गोंयची भावा भयणां जी आमची बिचोलेच्यान आसूं जावं सीएमाच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसूं जावं विश्वजीत ऑनरेबल मिनिस्टराच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसूं, चडशीं न्हू सांकळे, वाळपय, बिचोली आनी नॉर्थाचे जे लोक आसात पळय हो बीच प्रिफर करता, कारण हो बीच शेलो. हांगाल्यान तुका न्हांवपाक सगळ्यान वन ऑफ द सेफस्ट बीच. सो हांव लोकां कडेन मागता की लोकांनी हांगा येवचें, लोकांनी आपली प्रतिक्रिया दिवची की पार्किंग हांगा कितली गरजेची आसा. आतां पब्लीक आतां येता भरपूर येतात, म्हणजे ट्युरिस्ट बीन येतात. तांकां सोय अशी पार्किंगाची कांयच ना, तेंची दुर्दर्शा जाता. म्हणजे पार्किंग अशें प्रॉब्लम जाल्ल्या रेल्वेन रोमता ते ना जाल्यार कांय. जर सारकें पार्किंग केलें जाल्यार एकदम उत्तम जालें, लोकांची एक सोय बरी जाली आनी लोकूय खूश जाले, पार्किंग मेळटा. लोक टर्न जाता हांगासून येतात पूण पब्लीक रस्ट जाता आनी रिटर्न वयता. हेच्या मागीर कितें आहा, एक हेतू कितें आहा, अशें एक डेवलप हे जावंक जाय. आनी मेन म्हणजे कितें लोक भरता पळोवंक गेल्यार लोक असो प्रचंड गर्दी जाता, जाल्यार तांकां पार्किंगाचें कांयच ना. मेन म्हणजे कांय ना. त्या खातीर आमी भाईक सांगलें, जीत भाईक सांगलें पार्किंग. आमी गांववाले उलयता, कोण गांववाले उलयता ते अगेन्स्ट उलयता, ते पॉलिटिकल अलग, ते पॉलिटिकल म्हणजे एक्स्ट्रा कोण आहा न्ही ते कितें करता वाट लावपाची चिंतता. जर एक आमदार जर बरो आहा व्यक्ती आनी तो जर कितें डेवलप करूंक सोदता जाल्यार ताका सकयल धांपपाची अशी हें. पूण आमी आमदाराक आमच्या भाईक सांगलेल्या तूं डेवलप कर, पार्किंग कर. मेन आमचें ती हें आहा ती प्रॉब्लम सॉल्व कर. पार्किंग जाल्या पुरो आमकां सोंपा सारके सायडीन आमचें पोट चल्लें, पार्किंगूय जालें आनी लोकांचे हाल जावचे ना, दुर्दशा जावची ना अशें एक मान्य आहा. पळोवंक गेल्यार डेवलप म्हणटा ती डेवलप जायना, पळोवंक गेल्यार जायना. लोक हे वाडले येता, गांवांतले आमी उलयता, गांवांतले कितलेशेच लोक आसा आमकां पार्किंग जाय. हेचेर कितें जाता अलग अलग एक इश्यू काडटात आनी फेल करतात. म्हणजे फेल करता म्हणजे तांकां ते तसलें नाका म्हणजे कितें मेन कितें आहा कांय डेवलपूच जायना. मोरजी ह्या भागांनी अशें
डावन पडलेले आसा त्या खातीर म्हणटा एक पार्किंग दुर्दशा ही जाल्यार तें बरें जावपाचें आनी भाईक आमी फुडाकार दिला तूं करपाचें.